ते एकमेकाक मेळोन आसा आमचे शिवोलेचे हें करून आनी सदांच कसलें कितें आसलें म्हणटकूच तो कोणाक चळवळ करपाक जाय कोणाची कितें हेल्प आहा कोणाक कितें जालां तें आमचो बाप कपील आहा न्हू तो सदांच फुडें सरता आनी सदांच आमकां सांगता ज्या टायमार आमकां सांगलें म्हणटकूच आमी आमचे कोण फ्रेंड आसता बाबा पार्वती सारके आनी कोण सोशल तांकां बाबा कोण गरीब आहा कितें आहा कोणा कडेन कितें ना जाल्यार ताका एक हेल्प करपाचें ताका खुबशी उमेद आहा तशीच तेजे बायलेकूय जशी उमेद आहा म्हणून हे जोडपी आहा जी आमची शिवोलेची जावन आहा मुख्य म्हणून हांव मागता लोकां कडेन जेन्ना कोणाक कितें जालें संकट जालें तेन्ना थोडेशे कोणाक नंबर दिल्ले आहा कित्याक थोडे तेणें प्रोग्राम आमच्या देवळानूय केल्ले डेंटिस्टांक आनी डॉक्टरांक हाडून तर तशेंच ताका खुबशे ताका उमेद आहा त्या प्रमाणे मागता की फुडें केन्नाय कितें कोणाक हेल्प आहा कितें सोशल कितें काम कोणाक घडाना कितें घडना जाल्यार एक नंबर दिल्लो आहा तेणें ताका सांगचें इतकेंच सांगून म्हाजें शब्द बंद करता. आमच्या मदीं हांगा उपस्थित आसा कपिल किशोर कोरगांवकर पंचायत मारना शिवोलचे ते पूत. तेंचें काम अशें आसा की सारकें मनाक लागता तशें आनी तेंच्या बरोबर रावन कितलेंय काम आमकां आसलें तर तेंच्या बरोबर मिक्स जावन आमी फुडें सरचें कशें दिसता. गेल्या 8 वर्सांक हांव तांकां वळखता. सगळ्यात पयलीं तेंच्यांनी कायसुवान एक कॅम्प दिलो 12 डॉक्टर आसले. पार्वती तूं चल आनी सगळ्यांक ही मेसेज दी आनी तें काम केलें आमकां बरोच रिस्पॉन्स मेळ्ळो. आनी तेच्या नंतर अशेंच तेंच्यांनी स्कुलान भुरग्यांचे सारके जो घेवन माप घेवन तितल्याक तितलो युनिफॉर्म वह्या बॅग हे सगळे गोष्टी तेंच्यांनी एका वर्सा केले. दुसऱ्या वर्सा तेंच्यांनी परत म्हटलें की आमी अशाच लोकांक फुडें घेवया आनी पार्वती हो म्हाजो कॉन्टॅक्ट नंबर आहा अशें जर कोण आसा कांयसुवान नाल्यार शिवोलीन तुका मेळटा जाल्यार म्हाका तूं कॉन्टॅक्ट कर. हे लोकांक हांव हेल्प करता म्हाका बरें दिसता मनानसून म्हाका दिसता की अशें काम करचें. ते खंयच्याच फिल्डार ना पॉलिटिकल खंयच्याच फिल्डार ना ते पंच ना ते झेडपी मेंबर एक्स कोणूच अशें ना. ते सारके आपल्या मनानसून लायक जाता म्हणून सोशल काम करता आनी समाजासाठी कितें तरी करचें अशें तांकां दिसता. आनी तेंच्या बरोबर सगळ्यात एक बरी गोष्ट आवडली की तेंची जी मिसेस आसा ती तांकां भरपूर सपोर्ट करता. सांगपाचें म्हणजे प्रत्येक गोष्टीक ती आसता 2 वरां 3 वरां सुद्दां जाले जर कॅम्प चलता जाल्यार ती तेंच्या बरोबर रावता. ती बरोबर भुरगे सुद्दां आहा जाल्यार तांकां घेवन येता. ती वाजनान 2 जाणां अशी ती घोव बायलां म्हाका मेळ्ळ्या. आनी इतल्या ल्हान वयान सोशल वृत्ती आसा म्हणजे खरेंच एक नशिबूच म्हणपाचें ते आवय बापायचें असलो पूत तेंच्या पोटाक जल्म येवप. म्हणजे आयज काल हे सोशल कोणा कडेन पळोवपाक मेळना. सगळीं जाणां आमी आमच्या मोबायलान टीव्हीन भरकटलेली आहा. लोकांक लागून एक आपलो वरभर नाल्यार 2 वरां सुद्दां दिवप म्हणजे खूब म्हत्वाची आनी खूब मोठी ती आतांच्या सद्याच्या ह्या कलियुगान. 8 वर्सां कार्यरत आसा ह्या फिल्डान. ते कोणाक खुर्च्यो दिले कोणाक बेंच दिले खंयच्या शाळेक आनी खुबश्यो गोष्टी तेंच्यांनी अशें केल्ले आसा. पण ते केन्नाच अशें फुडें येवन आपण म्हणून सांगना हांव हे करता आनी केन्ना पब्लिसिटी करिना. तर गेल्या वर्सा कडल्यान आमीच तांकां म्हटलें की कित्याक तुमी फाटीं राव. आयज आमी आयिल्ले कायसू शापोरा ह्या सुंदरशा गांवांत कुशीक हांगा फाटल्यान आमकां दर्या दिश्टी पडटा. आनी ह्या गांवांत आयज आमी गरजू भुरगे आशिल्ले ते आमकां पार्वती नागवेकर आनी बलबीम मालवणकर हांच्यांनी मेळून आमकां भुरगे दिल्ले आनी तांकां आमी मदत केली. मदत म्हळ्यार आमी ल्हानशी अशी आमचे कडेन जाता तशी तांकां स्कूल किट म्हळ्यार भुरग्याक बॅग आनी बुक्स आनी पेन अशें मेळून तांकां आमी आमचे कडल्यान जाता तशी ल्हानशी मदत केली. पार्वती नागवेकर आनी बलबीम मालवणकर हांगा कायसुवा गांवांत खुबशे अशें काम करता आनी आमी केन्नाय तांकां उलो मारलो आमकां केन्नाच ना म्हणिना. जावं ते भुरग्यांचें काम आसूं नाजाल्यार गांवांतले विशय आसूं नाजाल्यार सनबर्न येदो व्हडलो आकांत येता वर्साच्या वर्सा कायसू अंजुना गांवांत त्याच्या विरोधात जे लोकांक त्रास जाता ताच्या विरोधातूय ते झगडटा. सो हांव मागता कायसू शापोरा गांवच्या लोकांक की तुमी पार्वती आनी बलबीम मालवणकर हांच्या फाटल्यान रावचे आनी आमकां आमचे कडल्यान कितें आमकां मदत जाता तें आमी ह्या गांवांक करूंक शकता. देव बरें करूं.